Following a report aired by Inco News channel highlighting garbage dumping along the Shiolim Housing Board to Mapsa Road, prompt action was taken to address the issue. Acting swiftly, Shiolim Mana Panchayat Sarpanch Amit Moraskar along with Panch member William Fernandez ensured that all the garbage dumped on the roadside was clear, reflecting the positive impact of media intervention and responsive local governance. शोले हाऊसिंग बोर्ड टू म्हापसा ह्या रस्त्याचेर हांगासर आयज येवपाचें कारण म्हटल्यार काल आमी तुमकां एक न्यूज जी आसा ही हायलायट करून दाखयली. ती न्यूज म्हटल्यार की ह्या रस्त्याचेर शोली हाऊसिंग बोर्ड टू म्हापसा जो रस्तो वयता त्या रस्त्याचेर जास्त प्रमाणात जी फाटल्यान म्हाज्या गार्बेज आसा पळय ती दिसताली. चड गार्बेज जी आसा ही लोकांनी हांगासर डंप केल्ली आनी फक्त हांगासरूच न्हू जो रस्तो म्हापसा वयता हाऊसिंग बोर्डांतल्यान थंय फुडें सुद्दां सगळी गार्बेज जी आसा बोथ सायड लोकांनी उडयलेली. आतां जशें हांवें काल तुमकां सांगलेलें की ज्या जाग्याचेर सद्याक हांव उबो आसा तो जागो म्हटल्यार पडटा शोले मतदारसंघाक आनी वयलो जो म्हापसा वयता पळय ती एरिया पडटा आसागांव पंचायतीक. काल आमी तुमकां सांगलेलें की हांगासर ह्या रस्त्याचेर जास्त प्रमाणात लोकांनी गार्बेज जी आसा ही डंप केल्ली आनी डंप करपाचें एक्झॅक्ट मेन कारण म्हटल्यार ह्या रस्त्याचेर सांजेच्या टायमार सगळो काळोख आसता. ऑलमोस्ट ना म्हणीत जाल्यार 33 पोल्स आसात इलेक्ट्रिसिटी पूण एकूय हांगासर लायट ना आनी काळोख आसल्या कारणान लोक हांगासर ह्या काळोखाचो फायदो घेतात आनी गार्बेज हाडून हांगासर डंप करतात. ही न्यूज आमी तुमकां आमच्या इन गोवा चॅनलच्या माध्यमांतल्यान काल हायलायट करून दाखयली आनी सांगलें की शोले मान्ना पंचायतीन व आसगांव पंचायतीन व शोले मतदारसंघाचे आमदार डिलायला लोबो हांच्यांनी मातशें स्ट्रिक्ट एक्शन घेवची आनी जी गार्बेज आसा हांगासर डंप जाता पळय ती तेंच्यांनी काडची म्हणून आमी पंचायतीक सुद्दां सांगलेलें की शोले मान्ना पंचायतीक सांगलेलें की खंय ना खंय रितसर गार्बेजीचें कलेक्शन जावंक जाय. तें गार्बेजचें कलेक्शन जायना सो जाता तितल्या बेगिना हेचेर एक्शन घेवची. कन्सर्न ऑथॉरिटी जी आसा तेंच्यांनी एक्शन घेवन ही गार्बेज जी आसा ही हांगासरली क्लियर करची म्हणून आमी तुमकां काल आमच्या इन गोवा चॅनलच्या माध्यमांतल्यान आमी तुमकां सांगलेलें. जेन्ना आमी ही न्यूज हायलायट केली तेन्ना आयज हेचो बरो इम्पॅक्ट पडलेलो आसा आनी शोले मान्ना पंचायतीचे सरपंच अमित मोरजकर व पंच मेंबरांनी फास्ट हेचेर एक्शन घेतली आनी काल सांजेच्या टायमार हांगासरली जी गार्बेज आसा पळय ती तेंच्यांनी क्लियर केल्ली आसा. थेट म्हाज्या फाटल्यान तुमी पळोवंक शकता ऑलमोस्ट जास्त प्रमाणात जी गार्बेज डंप जाल्ली हांगासर ती सगळी तेंच्यांनी हांगासरली क्लियर केल्ली आसा. सो खंय ना खंय एक बरें तेंच्यांनी काम हांगासर केल्लें आसा. पूण मागता पंचायती कडेन जेन्ना जेन्ना हांगासर गार्बेज जास्त प्रमाणात जेन्ना डंप जाता त्या टायमार खंय ना खंय रितसर तेंच्यांनी टायम टू टायम कलेक्शन करपाची अत्यंत गरज आसा. त्याच प्रमाणे आमी काल आनी तुमकां पॉयंट सांगलो तो म्हटल्यार CCTV कॅमेराज आसा पळय ते घालपाची अत्यंत गरज आसा. सो मागता पंचायती कडेन व शोले मतदारसंघाचे आमदार डिलायला लोबो हांच्या कडेन हेचेर सुद्दां मातशी फास्ट एक्शन घेवची दखल घेवची आनी सगळी कडेन हांगासर CCTV कॅमेराज आसा पळय ते बसोवपाची अत्यंत गरज आसा जेणे करून कोण जो गार्बेज उडयता ताका ते फायन मारूं शकतात. ती गाडी जी आसा ही तेजो नंबर प्लेट काडून ताका फायन रितसर मारूं शकतात.